कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। आणि तेजेर आणि मुख्यमंत्री लक्ष आणि म्हाका असले गोष्टी घडटा तेन्ना दुःख जाता आणि हांवें आमदार म्हणून हांवें ऑलरेडी पुलिसेक हांवें पत्र बरयलां ते पूर्णपणे कारवाई तेजेर जावची तरी दुःख जशी घडटा ती आनी अशी घटना घडू नये तितकें समज गांवांतूय क्रायम जावपाक लागलो गांव क्रायमचो विशय कित्याक व्हॉट इज द बॅकग्रावंड ताजेर चॅक न्ही गांवांत क्रायम आमच्या खंयच आमच्या भागात अश्यो गोश्टी घडना पण जेन्ना घडटा तेजेर योग्य ती कारवाई म्हाका खात्री आसा की होम डिपार्टमेंट आनी पुलीस अधिकारी योग्य तरेची कारवाई घेतली क्रायम कॅनॉट आय मीन रिलेटेड स्टेप ऑफ एक्टिविटीज हॅव टू बी पनिश्ड नो क्वेश्चन आमच्या सारख्या लोकांना दुःख जाता केन्ना सर टीसीपीची हायकोर्टान ते ऑर्डर दिली काय ऑर्डर रिकवरी करा म्हणून रेट साठी कमी 200 रुपयांनी चार्ज केला कन्वर्जन ना ते काय ना ते सगळे ऑलरेडी ऑर्डर्स इश्यू केल्या आणि डिपार्टमेंटान ते डिस्कशना खातीर दवरलेले विथ क्रेडा आनी गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स पण जे खंय रेट्स लायल्या त्या रेटा प्रमाणे कोण कोणाची कितें जाल्या त्यो सगळे पेमेंट जातले नो इश्यू आणि कोणाक जर रेट सरकारान फिक्स केले ते रेट दिवचेच पडटले प्रश्न युनिटी मॉलाक काल प्रोटेस्ट जाले लायसन्स नासतना काम चालू जाता खबर ना हांव सांगल्यार हांव चॅक करता कितें विशय पण म्हाका दिसना कोण चालू करूं शकता तशें म्हाका दिसना एवरीबडी स्टार्ट्स अ प्रोजेक्ट वीथ दे हॅव टेक ऑल द परमिशन आय डोंट थिंक देयर एनी कंसर्न ऑन दॅट इश्यू बिकॉज अल्टिमेटली if somebody is putting on project, he'll definitely see that he has taken all the paperwork and फाल्यां बी त्या सायडीक ज्या दिसा म्हाका बी कालूच कळ्ळें तुमचे न्यूज पळयता कितें आहा तें पयलीं म्हाका म्हायती तरी येवं न्ही कितें 10 वर्सां जाली बेटी बचाव बेटी ना एकदम बरी गोष्ट कारण आतांच आमी उलयताले की हे सगळे गोष्टी जे आहा की बेटी बचाव आनी बेटी पढाव हे आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे इनिशिएट केल्ले प्रत्येक गोष्ट ताणें इनिशिएट केल्या सारकी विचार करून आमचे समाजान वेगळेचे परिवर्तन आनी महिला शक्तीकरण फक्त एक नांव एक स्टेटमेंट न्हू पूण वेगळ्या तरेची विचारधारा घेवन आमी फुडें सरले आनी हे फक्त करूं शकले आमचे देशाचे प्रधानमंत्री आयज सगळे चर्चा करतात सगळे महिला आमी पळयता आमी महिला फेलिसिटेशन केल्या महिला फुडें सरता पूण हे गेले 10 वर्सां आनी ते जेन्नाचे प्रधानमंत्री जातले खुबशे अशे विशय जे पयलीं कोणीच तेजेर टच करूं ना खुबशे अशे विशय जे चर्चेक हाडूंक ना ते विशय आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केला खऱ्या अर्थान जर पळोवंक गेल्यार महिला सशक्तीकरण महिलाक वेगळे तरेचे समाजान स्थान आनी महिलांक प्रोटेक्शन दिवपाक आमचे देशाचे प्रधानमंत्री पावलां जे उखल्ल्या हें आमी केन्नाच विसरूंक शकना की तेंच्या खातीर ह्यो सगळ्यो गोश्टी ह्या देशान करतात